Page 13, A26, सगळीं आमी एकठांय जावया A26. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरया, दोनया देवाक वाखाणुया, आणून आमचो ताका जोया, तारणांतु करप दोनया, जिवितांतु सोरू दोनया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यान व्हरून पावय. देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक. तुका देव कृपा दिवं. तुमकां आनी जी कोण युट्युबाचेर आमच्या मिसान वांटो घेतात तितल्यांकूय माय मोगाचो येवकार दिता. तुमची खाजगी मागणी आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसान वांटो घेतना आमी भक्तीपणी देवाक आमचें जिवीत भेटोवया. आयज आमी ही इंतेसां मनांत दवरया. सांताना आनी एल्विरा डिसूजा, सांतान आनी एल्विरा डिसूजा हांचे आयज काजाराचो दीस आनी तांकां ती देवा कडेन बरी सावथ भलायकी मागतात. पॉल रॉड्रिगीस आनी फामिली ती देवाक दिनवासता, देवान ताका खूब बरेपण दाखयलेलें आसा. ओतम्या पासत मायकल रॉड्रिगीस आनी एनसॉन पिंटो आपलें खाजगी इंतेसांव देवा मुखार मांडटा. आमी फिलोमेना फ्रांसिस्को आनी जोकी डायस हाच्या ओतम्या पासून मागया. आयज भरपूर म्हणनाय तूं आमचे वावराडी आसात तांचे पासून मागया, कित्याक आयज आमी बागयोन जुजे वावराडी हाचे फेस्त समरमता. तर सगल्या वावराड्यांक, तरी तरेची वावराडी आसात तितल्यांकूय देवाच्या ताब्यांत करया, तांचे पासून मागया. देवान तांकां बरी सावथ भलायकी दिल्या पुरो म्हणून तुमी हांगसर वावराडी आनी तुमच्या खालाय वावराडी आसात तर तांकां सगल्या जाणांक देवाचें बरेपण फावो जावच्याक ह्या मिसान आतां आमी वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आमी जेजू सव्वें आसा, जेजू आमचे सव्वें वावुरता, तर आमचो वावर आमचो न्हय, देवाचो वावर आमचें सव्वें हें मनांत दवरया. पूण हें घडोवन येवच्याक आमी जेजूचेर विस्वास दवरूंक जाय. ताचेर तर आमी विस्वास ठेविना जाल्यार आमचे मदीं बावाडत ना, ताचेर बावाडत ना. आयची वाचपा आमकां हें सगळें कळयतलें. तर आमचो विस्वास ताचेर आसा, आमचो बावार्थ आसा, पूण खूब फावटी आमी त्या त्या वेळार डगमगता आनी पातकान पडटा. ह्या पातकांची आमी दूख दवरया आनी देवाचें भोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपोदेदाद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सुद्दां सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकले बागून आशिर्वाद घेवया. सोरपोदेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklutko, Somia kaklutko, Somia kaklutko, Somia kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Somia kaklutko, Somia kaklutko, Somia kaklutko, Somia kaklutko. Page number A4, page number A4. मोहिमा देवाक उसोगी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोडपोद्वेता देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. Somia Jesu Krista, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेणी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, सोर वस्तूंच्या रोसणारा आनी धोनया, मनशान काम करचें म्हूण तुवें निर्मिलें. आपल्या हाताच्या वावरान पवित्र कुटूंब पोसलोल्या बागयोन जुजेची आमचे खातीर विणवणी दयेन मानून घे. आमकां ह्या संवसारांत तूं फॉर्मायताय तें काम करूंक सकत दी आनी तूं बसायताय तें इनाम जोडूंक पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. बागयोन पावलून कोलोस्कारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, ह्या सगल्या वस्तूं परस तुमचे मदें मोग आसूं, कित्याक तो सुपुर्नायची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज चलोवं. हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडूंक तुमकां आपयल्यात. सदांच निर्वासी जायात. तुमी कितेंय म्हणटात आनी करतात तितलेंय सुमया जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. तुमी करता तितलेंय सगल्या काळजान करात, तें मनशाक न्हय पूण सुम्याक केल्ले परी. आपले पोरजेक दवरलां तें दायज तुमची मुजरी कशी सुमी तुमकां दितलो म्हूण उगडास दवरात. खरेंच म्हटल्यार तुमी चाकरी करता ती क्रिस्ताची दुनियांची. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. जबाब. आमच्या हातांचो वावर सुफोड कोर सोरेस्परा. परतून म्हणोया. आमच्या हातांचो वावर सुफोड कोर सोरेस्परा. पर्वत रचून येवचे आदीं, प्रितूम आनी संवसार उपोवन जावचे आदीं, सासणां ताण सासणांक पुरयां तूं देव. जबाब. आमच्या हातांचो वावर सुफोड कोर सोरेस्परा. मनशाच्या पुतां दुवानो चलात परतून. ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता, अशीं तुज्या दोळ्या मुखार हजार वर्सां. जबाब. आमच्या हातांचो वावर सुफोड कोर सोरेस्परा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरून दिवं नाका, तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. परतून ये सोरेस्परा, केन्ना पुरयां रागाबरीत रावतलोय? तुज्या चाकरांचे तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब. आमच्या हातांचो वावर सुफोड कोर सोरेस्परा. दीस वाटान तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोसान आमी उलासोन कर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फाकून दी. जबाब. आमच्या हातांचो वावर सुफोड कोर सोरेस्परा. उद्गार. Zui, zui, sorvespora. Zui, zui, sorvespora. Zui, zui, sorvespora. Zui, sorvespora. Zui, zui. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाकाणुया. आमची सोडवण करता तो देव आमचो बार आपुणूच उबारता. Zui, zui, sorvespora. Zui, zui, sorvespora. Zui, zui, sorvespora. Zui, sorvespora. Zui, zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या खाशा देस गांवांत वचून तांच्या देवस्थानांत अशी शिकवण दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो, ही जाणवाय आनी विस्मितां खंयची पदवी हाका खंयची? तो थोव्याचो पूत न्हय? मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुजे, सिमांव आनी जुदास ताचे भाव न्हय? आनी ताच्यो भयणी सगल्यो आमचेच मदें रावतात न्हय? तर ताका हें सगळें खंयचें आयलें? आनी ताचे विशीं तांचें मन घुस्पट्टालें. पूण जेजून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा देशांत आनी आपल्या घरांत मान मेळ्ळो ना. आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेजून थंय चडशीं विस्मितां केलीं नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. भयणीन भावनो, विस्वास हो एकदम म्हत्वाचो. विस्वास एक देणें. विस्वास कोणाचेर दवरूंक जाय आमी? देवाचेर. कित्याक खरेपणी देवान सगलें केलेलें आसा. आमची काळजां पर्यान ती शांती भोगूंक पावना बगर देवा सवेंच. हिंचीच वस्त आमकां खुशालकाय शांती हाडिना, पूण त्या वस्तूंनी देव आसा म्हणटोत आमी देवाक तांचे मदें चिटकोन रावत जाल्यार तेन्नाच की आमकां ती शांती, समाधान, सूख मेळटा. पयलें वाचप आमकां अशें कळयता, आमच्या मदें आमी सगल्या वस्तूंनी मोग घालूंक जाय. माता तिरेजा पर्यंत ती म्हणटाली, मोग तर आमच्या कोरण्यांनी आसत जाल्यार तें फळदायक जाता. मोग देव जाणात आमी, म्हणटकच जशे भाशेन देव मोग आमचो कोत्ता, सेवा चाकरी कोत्ता, ह्या प्रमाणे तो आमकां मोग दाखयता. तर आमी तेच भाशेन करूंक जाय, पूण जेजूच्या नांवांत. आतां जेजू सोबे आमी सगळीं जाणां आसा, बावतिज्मा वरवीं ताका आमी एकवटोन आसा, कित्याक आमी ताची कूड जावन आसा, सांदे जावन आसा. तर तो आमचे सोबे वावुरता म्हणून ह्या हें आमी सदांच मनांत धरूंक जाय. तर कसलोय वावर आमी कोत्ता तेन्ना जेजू आमचे सोबे कोत्ता म्हणटोच आमी आमचे वस्तुंगी जाता तितलें बरें पळय तें करूंक जाय, जेजूच्या नांवान, जेजू खातीर आनी जेजू बरोबर. हे तिनूय भाग आमचे मदें आसूंक जाय. तेन्नाच की जेजू भाशेन आमी जातले हांव, आनी जेजूक जशे भाशेन नाकारलो तेच भाशेन सगळीं जाणां नाकारतली. पूण तेन्ना आमी भियोंक फावना, कित्याक जेजूकूच हे भाशेन हो अणभव आमचे सोबे मेळटा आनी तो आमकां गोठाय दिता. पूण गोठाय ताची मेळच्याक आमी ह्या सगल्या वस्तूंक हाजीर आसूंक जाय आनी ताचे स्वादीन करीत रावंक जाय. ताका लागून आयज आमकां जुजे एक नमुनो कसो दिलेलो आसा. पाप साहेबानूय ह्या वर्सा जुजे एक नमुनो म्हणून आमच्या फुडें दवरलेलो आसा. तर हें कशें घडोवन आयलें, हें फेस्त आयचें वावराडी म्हणून पोप पायस the twelfth हाणें तें स्थापलें. कितें जालें, इतालियाक कामगारांचो एक एसोसिएशन आसलेलो. 10 वर्सां ते एकवटोन आसलेले आनी ह्या वर्सा म्हणजे त्या 1950 ह्या वर्सा तांकां ही संदी दिली, तांकां एकवटोन थंयसर हें पापसाहेबान एक मीस सेवाधर्म तयार केलो, जुजे एक वावराडी म्हणून. म्हणटकच कित्याक लागून तो एक नमुनो कसो दिलेलो आसा, प्रत्येक पाप साहेबान हें दर दर वेळा परगटलेलें. 1889 ह्या वर्सा पाप साहेबान लोकांक सांगलें की तो एक नमुनो कसो आमी घेवंक जाय ताका. त्या उपरांत बेनेडीक 15व्यान अशें म्हणलें की नमुनोच न्हय पूण तो आमकां आपल्या जिवितान एक देख दिता, ती देख आमी घेवंक जाय. त्या उपरांत आनी एका पाप साहेबान पियूस 11वो ताणेंनी अशें म्हणलें की पाप साहेब हे पळय कम्युनिस्ट आसलेले तांचे सारकें न्हय, पूण आमी देवाक एकवटोन सगळो वस्तू करता. बर्नर्ड ऑफ क्लेवोन ताणेंय आनिकूय स्पश्टपण केलें. तो म्हणूंक लागलो जशे भाशेन तो वावराडी आसलेलो आनी तो कुटुंबांत जियेतालो तेच भाशेन आमी कुटुंबांत आसा, वावर करता, सगळीं जाणां आमकां म्हणल्यार तूं वावरांत काम करपाक मदत करतात. प्रत्येक घरांत प्रत्येक जाण वेगवेगळो वावर करतात. माय पाय भुरगीं जशे भाशेन तीं वाडटात त्या त्या प्रमाणे तांकां ती जबाबदारी मेळटा ते भाशेन. म्हणटकच इगोर्ज मातयेन ताका नमुनो म्हणून दवरलेलो आसा. तो शांतपणे आपलो वावर करीत आसा. आमी सगळीं जाणां वावर करता, पूण आमचो वावर बरो जावच्याक आमी हें मात्र मनांत दवरया, जेजू आमचें सगळें आसा, आमी ताचे सांदे, तो आमचें सगळें वावर करता म्हणून ताका पूर्णपणे आमी सहकार दिवया. आनी पळयतले आमी मागीर कशे भाशेन ताका आमचें सगळें दवरून वावर केलो म्हणटोच हो वावर सोंपो जावंक लागता आनी तितलेंच न्हय आनिकूय अदीक आनी अदीक प्रगती जावंक लागता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयच्या ह्या मिसांत आमी सगळीं जाणां ताची मदत मागया, झुजाची आमचेच पासत न्हय पूण सगल्या संवसारांच्या वावराड्यां पासत. खूब फावटी वावराडी देवाक चिटकोन आपलो वावर करिना, तांचे मदें वेगवेगळ्यो चिंतनाच्यो आयडियोलॉजीज आसतात, त्यो तांकां म्हणल्यार तूं प्रोत्साहन दितात, पूण तें फकत संवसारांतलें जिवितूच. ते भाशेन आमचें जिवीत न्हय. आमी संवसारांत वावर करता खरो, पूण हो सगलो संवसार देवाच्या हातांत आसा, ताचे सगळें आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. म्हणटच म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी आमचेंय जिवीत जेजूच्या एकवटान अदीक खोलायेन जिवया आनी ते परी आयच्या दिसा सगलो वावर जो आमी करतले हांव तो सो खुशेन देव आमचें सगळें करता म्हणून आमी ताका सहकार करीत रावया. आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया. पळयात, प्रत्येक सुस्कारांत देव आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यान जेजू सगळें येता आनी सगळें आमचे भितर आहा तितलें आमचें सगळें दवरिनासतना ताचें सगळें दवरया. आमी पयलो वयलो स्थान घेवचें न्हय, पूण ताका तो दित जाल्यार आमी खरेपणी आमचें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे सादतले हांव आनी एकामेकाक आमी तेंको दिवंक लागतले हांव. सगळीं आमचीं इंतेसां आसा तितलीं प्रत्येक सुस्कारांत भायर काडया, जेजूचेर दवरया आनी तो ताचेर आशिर्वाद घालून आमकां बरें पळय तें दीत आसतलो. सगळें पासत मागतना आमी ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून लोक खूब भियेल्लीं आसात आनी कश्टवतात. थोडीं जाणां एकदम निमाण्या तांच्या जिविताच्या पावंड्यार पडलेलीं आसात, तांकां कोण मदत करूंक ना, तांचे पासत आमी मागया. येरां घाबरून कोणूच तांकां मदत करपाक ना, तर तांकां भायर आयिल्लीं आसात, पयस केल्लीं आसात. पूण आयज कुटुंबांनी पर्यान ह्यो कोरोना व्हायरस जावन सगळींच दुयेंस आसात. कितल्याचशा जाणांनी आमकां मागण्यांची विनंती केलेली आसा. आमचे वॉलंटियर्स पर्यान थोड्यांक कोरोना व्हायरस जाल्लें आसा, तांचे पासत आमी मागया आनी सगल्या संवसारा पासत मागतना हें मागणें आतां आमी देवा बापाक उबारुया. सोरपोदेदार आनी काकलूत सरा देवा, तुज्या आख्खे रोसनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतना ती कोणवाळ्यान आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून धगधगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. सायबा, आमकां सगळ्या जाणांक मदत कर. वॅक्सिन भायर वॅक्सिनां भायर सरलेलीं आसा, तांचो बरो परिणाम आमचेर जावच्याक तुजेर विस्वास धरून तें घेवच्याक आमकां कृपा दी. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं, आमेन. C23, Mal Vardanacho, page 38, C23. Kelole pikoshti vauran, galtam babaycha disa, amcha tatanos tirupa, amcha tatanos tirupa, kaloloros buicha fola, otam babaycha disa, amche kalshin soria rupa, amche kalshin soria rupa, Utsmaldonia vordana. म्हज्या भयणीनो आनी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तूं अप्रमीत काकळुतीची झोर बागियोन जुजेची परब समरंबून आमच्या कोश्टा वावराचो फळ ओ गोवांचो उंडो आनी दाकां सोरो आमी तुका भेटयता. जेजूच्या ह्या बलिदाना बरोबर सगळें आमचें वावराचें जिवीत आमच्या भाव भयणी पासत वपलोलें मोगाचें समर्पण जावं दी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोफी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व घाली सोर्व थांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयोन जुजेची जुजोच्या परबे दिसा आमी तुका स्तुती कोत्ता, तुका वाखाणटा, तुजी किर्ती परगोडटा. ह्या निती मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर, स्वर्ग आनी संवसार मोला तुज्या वैभवा, उसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय, उसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश मरण सुसूंक वचच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकांची बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी येवन खाता आनी एकाची क्लेपियेता, तितले पावटी तूं वैभवाने सो आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुज्या पोती बागयोवन जुजे बागयोवन दौर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत ते सगळे भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, जेजू जो आमकां सगल्यांक एकवटोन आसा, आमी ताची कूड हांगसर घडोवन हाडटा. आमी न्हय, तोच हाडटा. तर सगली आमची मागणी मनांत दवरया. मिसाची जी खेरीतीन तेसां आसात ती जाणें आमकां मागण्यांची विनंती केलेली आसा, ह्या सगल्या जाणांक आमच्या काळजांत धरून जेजूच्या एकवटान आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाच्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दवरून म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा हाजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सुद्दां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जेजूच्या एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, सोम्या, तुवें तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमूलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं आसलेले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. आमेन. जेजू उगडास करीन जाल्यार तुजो. D 20 page 58 58. D 20 page 58. Jesu, उगडास करीन जाल्यार घे धोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सुर्वेस्परा सोर मनशाच्या पोसणारा ह्या स्वादीक सुर्गीच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ताचे गोठायेन बागेवन जुजेच्या पावलांनी चलून आमी आनी आमचे बरोबर समेस वावराडी हत्यारांचें म्हत्व वळखून, आतकामाचें म्हत्व वळखून आमच्या भाव भयणीचे सेवे खातीर वावरून अशें आमचो वावर फळादीक केल्या उपरांत बागेवन जुजे बरोबर तुज्या वेंगेंत सासणीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवें आसूं. आनी सोर पोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचें व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शेवरे कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावूय म्हूण मागता आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. Page 239, U17, U17, सायबा साम जुजे. सायबा साम जुजे, तूं आमचो आदार, जातो तूं आमचो निमाणो सुस्कार. सायबा साम जुजे, तूं आमचो आदार, जातो तूं आमचो निमाणो सुस्कार. वायटा विघ्नां तूं आमची निवार, आतां आनी मरणाच्या वेळार. वायटा विघ्नां तूं आमची निवार, आतां आनी मरणाच्या वेळार.